म्हणण्यो. चॅप्टर 12. जो कोण शिस्तीचो मोग करता तो जाणविकायेचो मोग करता. जे कोण चुकीची दुरुस्ती करून घेनात ते पिसाट. प्रमाणीक सर्वेस्पराची दया आनी वायट येवजितल्याक खास्त फावो जाता. क्रूरपणा कोणाकूच सुरक्षा मेळूंक ना. क्रूरपणान कोणाकूच सुरक्षा मेळूंक ना, पूण प्रमाणीक मनशाचीं पाळां हालोवचीं नात. एक हुशार घरकान्न आपल्या घरकाराचो मुकूट, एक लज नासलोली घरकान्न ताच्या हाडांक रोंटो कशी. प्रमाणिकाच्यो येवजण्यो माणसुगेच्यो, नश्ट्यांचीं कारस्थानां घातकेपणान भरलेलीं. घातक्याचीं उतरां रगत वारोवंक सांपळो कसो, प्रमाणीक उलयतात तीं उतरां तांकां सुरक्षीत दवरतलीं. एक पावट दोतोरेर आपटल्यार नश्टे नाच जातात, पूण प्रमाणीक मनशाचें घर घट उबें रावता. समजिकाये खातीर मनशाक वाखाणटात, तड्डकी काळजाच्यांक फकत बेपर्वाच फावो जाता. आपूण मोटो म्हणून मिरयता, पूण जेवंक कांयच नासता ताच्या परस एक चाकोर आसलेलो सादो मनीस अदीक बरो. प्रमाणिकाक आपल्या मोनजातींची दया आसता, पूण नश्ट्यांचें काळीज दयामाया नासलोलें. आपले दोतोरेर वावुरता ताचे लागीं जेवण बाकी आसतलें, पूण गिन्यान नासलेलो वाऱ्यावेल्या कल्पना फाटल्यान धांवता. वायटाच्या गणपासान देव नासलेलो धादोशी जाता, पूण प्रमाणिकाचें मूल फल दिता. वण्टांच्या पातकांक संकश्टाची रातेर आसता. प्रमाणीक कश्टांतल्यान बरी वाट सोदून काडटा. बऱ्या वण्टांच्याक जायत्यो बऱ्यो वस्तू मेळटात. वावरा प्रमाणे जण एकल्याक फळ मेळटा. पिसाट आपणाचीच वाट नीत म्हणून समजता. शाणो दुसऱ्याची बुद्द मानून घेता. पिशाक रोखडोच राग येता. विवेकी आवडना तें लिपयता. सत उलोवप म्हणजे नितीक चालन दिवप. फटकिरी गवाय फकत घाटकेपण. अविचारी उतरां तरवारी भाशेन तोपतात, पूण शाण्याची जीब पेकोवणी हाडटा. सत उचारपी वण्ट सासणाक तोपतात, पूण फटकिरी जीब फकत एकूच घडी तोपता. वायट येवजितल्याच्या काळजांत फकत घातूच आनी सवसकायेचो बुद्दी दितात तांच्या काळजांनी खुशालकाय आसता. प्रमाणिकाचेर कसलेंच वायट येवचें ना, पूण नश्टे अदृश्टांनी बुडून वेतले. फटी मारतात त्या वण्टांक सर्वेस्पर विटेता. स्वताची वाट चलतल्यांचो तो मोग करता. विवेकी जाणवाय लिपून दवरतात. पिश्यांचें काळीज आपलें पिशापण परगट्टा. मेहनतीन वावुरतल्या हातांनी अधिकार आसता, पूण आळशाक जबरदस्तेचो वावर फावो जाता. हुस्को काळीज जोड करता. दयाळ उतर तें खुशाल करता. प्रमाणीक मनीस एका इश्टाक वाट दाखयता. नश्ट्याचीं कर्तुबां ताका शेंडयता. बेकार रावप्याक भाजूंक साहस ना. मेहनत कोणाची मोलादीक आसपत. प्रमाणीकपण जिविताक पावयता, मुर्खेपण मरणाक वता. देवाचें उतर हें